ते बरी सांज आवडटा सगळ्या मोगाळ म्हज्या गोंयकार भाव भयणांक. ह्या दिसांनी हे कांय दीस म्हयने फाटीं आमचे आरजीचे कितें चल्लां तें तुमी पळयता आसतले. सगळ्याक गाजता फेसबुकाचेर कोहे ड्रामा चलता. आमचे हे अजय आनी हे सगळे आयज हे उलयता हें करता तुमी पळयता आसतले. आतां हांव जायत्या तेंपांनी हांव सोशल मिडियाचेर परतून येयलो. गरज पडली येवपाक आनी आमच्या आमदाराक सपोर्ट करपाक. तर स्टार्टींग म्हाका मायाच्या म्हयन्यान हांच्यांनी मनोजान अजयान तेंच्यांनी म्हाका एक पोस्ट काडलो. म्हाजे फोटो घालून तेंच्यांनी व्हायरल केलें की जुलियस वॉज नॉट अ पार्टी मेंबर. आनी खूब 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 तेंच्यांनी म्हाजे पर्सनल म्हाजे तेंच्यांनी कॅरेक्टराचे जायते काडले. कितें कितें तेंच्यांनी जायते ट्राय केली. म्हाजी इमेज तेंच्यांनी सकयल उडोवपाक जायतो तेंच्यांनी प्रयत्न केलो. जायते तेंच्यांनी फेक आयडी यूज केलो. म्हाजो तेंच्यांनी फोटो कितें करून कार्टून करून कितें करून जायते ते म्हाका टॉर्चर करताले. पूण आमकां खबर आहा ते हेजो फाटल्यान मनोज अजय विश्वेश हेच म्हणून म्हाका खात्री आहा. पूण आमचे कडेन फकत प्रूफ ना. ते आपली आयडी यूज करना, फकत फेक आयडी यूज करता. आमकां खबर आहा तेच म्हणून ते. दुसरे तेंच्यांनी म्हाका गद्दार म्हटलो आनी कितें म्हटलो जायते जाले. जायतो तेणी ट्राय केलो म्हाका सोंपोवपाक. पूण तेंकां दिसलें आसतना जुलियस सोंपलो, जुलियसा जावपाक. मागीर ते म्हाज्या पंचायतीचेर येयले. तेंकडे कांय ना जालें. जायते ट्राय करता ते. जायते तेंचे सोर्सीस म्हाका दिसता हिंगा तेंच्यांनी घातलेले आहा म्हाजे काडपाक. पूण तेंकां म्हाजें कांय मेळपाचें ना, मेवना. सो तेंच्यांनी काडलें आनी म्हाजें ज्यो एलिगेशन जे आमचेर पंचायतीचे जे एका मनशान आमचेर घातलेले आहा, कांय तेजे पर्सनल रिजनाक लागून ताणें आमचेर इकराय मेंबर पंचायतीचेर आमचेर एलिगेशन घातलेले. आनी तितून एलिगेशनान जे पयशे ते एवरी टायम हेच ते फेक आयडी घेवन म्हाका 45K हेच ते गोंयचो पळय ती बायलो चोर म्हणटा पळय ते हें जाता हिंगा. ओके. तेंच्यांनी दीस रात ते म्हाजे AI व्हिडिओ करून म्हाजो फोटो यूज करून ते म्हाजें नांव पिड्यार करपाक दीस आनी रात ते ट्राय करता. हेच ते सो कॉल्ड आमी तेंकां आरजी म्हणटात पळय हे गद्दार म्हणटा तेंकां, डायरेक्ट गद्दार म्हणटा. सो हेंच्यांनी म्हाजो जायती इमेज ट्राय केली. पूण हांव देवाचे कृपेन हांव स्ट्रॉंग रावला आनी हांव ओगी रावलोलो. जायते म्हणटाले उलय ओगी राव. ओगी रावलोलो कित्याक ते आयज तुमकां सांगता. जायते जाणांक दिसतालें जुलियस कित्याक उलयना 45 केले. हे जे 45 केले ते पळय म्हणटा न्हू, आमच्या पंचायतीन कितें आसता जी बुश कटींग ड्रेनेज क्लिनींग जी कामां आसता ते पयलीं तेंची सिस्टम कशी आसता. पयले आमी आमच्या बोल्सांतले पयले पयशे मोडचे आसता. चॅक मागीर त्यो आमकां उपरांत ते चॅक बॅक मागीर मेळटा. हे आमकां व्हडली व्हडली भाशणां सांगताले. हो अजय बीन व्हडले सांगता शांता सांगतालो आमी तुमकां ट्रेनींग दितले पंचायतीचे कशें कितें काय व्हडलें ट्रेनींग. कसलें ट्रेनींग तुमी आमकां दिलें. तुमी आमकां फोंडांत घातल्या. तुमी सांगताले आमी आजी ट्रेनींग दितले हें तें दितले. ओके रे, आमी आमची मिस्टेक जाली हांव मानता की आमी तो जो आमचो पंचायत राज 1994 तो पॉयंट वाचूंक ना, मिस्टेक जाली. पूण हे पंचायतीन आमचे पयलीं सावन जायते म्हणजे अजून पासून जाता की पयले काम करता मागीर उपरांत ते चॅक काडटा आनी तो चॅक काडला तो आमच्याच नांवाचेर. तेंचे आमी न्यू मेंबर जाले फर्स्ट टायम आमचे आमकांय खबर नासली ती मिस्टेक जाली. पूण आमी गद्दारी करून आमी फोटिंगगिरी करून काम केलें. उलटा वयल्यान जे ते पयशे पळय न्हू म्हाज्या बोल्सांतले तेजे मायज म्हणल्या बुश कटिंगाक 10-15 हजारांनी जायना, म्हाका पावना. तेज्यान सुबेज पयशे मोडल्या. आनी हे दवदिरे आयज आमचे जे आमी आमचे मनीस म्हणून हांकां पातयेताले हेंच्यांनी हेच दवदिरे आयज आमचे नांव पिड्यार करून भोंवता फेक आयडी घेवन. हे BJPचे न्हू, हे काँग्रेसाचे न्हू, हे कोणाचे न्हू, हे आमचे दवदिरे आमच्या घरांतले मनीस हे भायर नांव पिड्यार भोंवता. ओके. आतां तेंच्यांनी म्हाजें नांव पिड्यार करपाक केलें म्हाजी फाट तेणी सोडली. मागीर विश्वेशान म्हटलें की ना जुलियसाचेर तें कांय ना तें. आतां तुमी विरेशाचेर येयले. दीस रात तुमी विरेशाक टॉर्चर करता. विरेशाचें नांव पिड्यार करून विरेश बाबडो इतलो ओगी रावलो, इतलो तोंड रावलो. तुमी दीस रात दवदिरे नांव पिड्यार करता मरे पार्टयांचें. तुमीच नांव पिड्यार करता मरे. मनोजान स्टार्ट केलें. मनोज भायर सरोन गेलो. मागीर तेजे उपरांत अजय आनी विश्वेश हे चालूच आहा. तुमीच नांव आख्खे पार्टयेचें नांव घाल. तुमी गोंयकाराक राखतले आनी तुमी सांबाळटले. तुमचे कडेन पार्टी सांबाळपाक जाता रे बाबा. तुमी दीस रात विरेश बाबडो थंडपणान ओगी रावलो. कित्याक रावलो तो पार्टयेक लागून. ही पार्टी सांबाळपाक जाय न्हू, लोकांक सांबाळपाक तो ओगी रावलो. आनी म्हाकाय ताणें सांगलें जुलियस मातसो पासियन्स काड. प्लीज ओगी राव म्हणून हांव ओगी रावलो. कितें म्हाकाय हूंय ना हूंय दिसतालें हे पार्टयेचें बरेपण जातलें. चल म्हाका तेणी कितें म्हटलें चल हांव तें एक विसरून सोडून हांव सायडीच्यान कुशीन सोडून हांव वयतलो आलो. आनी विरेश आनी हे मनोज एक जाता जाल्यार जावं दी म्हण हांवूय ओगी रावलो. म्हाका विरेशाचें आयकून पूण आतां तोंड उगडचें पडलें. म्हाका दिसता आनी हेंचें बरेपण उलोवंक ना. हो अजय हो विश्वेश हे जे कोणी वतो आनी केसांचो कोण तो येयला तो
मोनेको हांव तेका वळखोन तो म्हणटा आपूण हे म्हणटा कितें फावंडर मेंबर खंयचो फावंडर मेंबर रे बाबा हांव विश्वेशाक मनोजाक अजय सॉरी विश्वेशाक मनोजाक आनी विरेशाक 2017 वळखता तेंच्या वांगडा काम केलां तेंच्या भोंवला तुमी आतां कालचे पयचे आमी आतां तुमी जॉयन जाले आसतले तुमी हे म्हणटा मरे तूं केन्ना सावन आर्जीन जॉयन जाले विश्वेश मनोज आनी विरेश आनी मनोजाची एक्स वायफ तशें नितेश आमचो नितेश बोरकर विदेशाचो भाव तसोच सूरज नायक जो पिलावयलो हे भुरगे सारखे निजाचे सारखे आमचे फावंडर मेंबर तुमी केन्नाचे रे काल पयर आतां येयले आनी शेणपणां सांगतली शेव मारून दाखयत कोणाक सांगतली आनी तो कोण साश्टेचो कोण हांव ताका वळखच ना केन्ना पळोवंकूच ना आमी आख्या गोंय भर एज्युकेशनाक भोंवली वयता थंयसर मिटिंगेक गेला आनी ह्या मनशाक आमी केन्नाच पळोवना हो म्हणटा 30 लाख आपणे पार्टीक लाख अरे कोणाक सांगता तूं ह्यो फोटो उलयता तूं कोणाक सांग फोटो आमी कोणी तुजें स्वत मानना आमी मानूंकूच घेयना तुजें 30 लाख तूं तुजें तुजें घर घराक धरून तूं पार्टीक म्हणटा कोणाक सांगता रे तूं पयलो स्वताक तूं तर बसलोलो जाल्यार तुजें मानतलो तूं तर बरो तुका सपोर्ट आहलो तूं पंचायती सॉरी तूं MLA इलेक्शन बसलो तूं जिखून येता आनी तुका फाल्यां गॅरंटी आसा जाल्यार तूं कोणी आपलें घर चल आपूण फाल्यां कशें तें मेकअप करतलो म्हणून कोणी एक दोरी जालो कारण तूं कोणाक सांगता आमी तुका वळखत ना तूं खंयच्यान येयलो तो हांवें विरेशा कडेन पण विचारलें बाबा तूं विरेश म्हणटा ताका तूं म्हळ्यार ताणें पयशे कडेन तुमकां 30 लाख हें केलें विरेश म्हणटा आपुणूच नको म्हणटा तर तूं कसले फोटो उलय लोकांक कितें बोवाळ करून उलयलो म्हण लोकांक तें सोत दिसचें ना तुमचें तुमी कितलेय फोटे मारा आतां कमिंग टू द पॉयंट आतां हो ह्या दिसांनी नाचता पळय तो आमचो अजय हेका हांव सांगूंक सोदता अरे बाबा तूं उलयता आपूण व्हडलो शिकलोलो म्हणटा जितलो विरेश मुतोंक ना तितलो खंय आपूण शिकला कितें उलयता तूं शिकलोलो जाल्यार म्हाका दिसता तूं हे भाशेन ही लँग्वेज तूं यूज करचो नाहलो तूं पयलो उलोवपाक पयलो शीक फाळा तुजी थोडी उतरां म्हाका समजत ना कित्याक हांव जाय तो परतून तुजो व्हिडिओ मरे पळयता कित्याक म्हाका तुजें समजना तूं कितें उलयता पळय तें ओके आमच्या विदेशाक खूब वगैरे मरे आनी तुका एक कडेन बसय कोण शिकलोलो आनी कोण कितें तूं शिकोन गुरूत मरे म्हाका दिसता तूं चड शिकला मरे तूं म्हाका दिसता सायंटिस्ट बी जावपाक जालो तुजें शिकप मरे तेंका पॉलिटिक्सान चलना तूं मरे हिंगा मरे मातशें कमी शिकलेलें जाय तूं चड शिकला मरे तूं सायंटिस्ट आनी खंय हितून पावसोंक जालोलो ओके आमच्या MLA तूं म्हणटा हे गड्डो म्हणटा अरे तूं स्वताक तुमकां पंचायतीन निवडून येवपाक तुमची लायकी ना रे तुमकां हांव सगळ्याक सांगता मनोज अजय जितले तुमकां उबे कर मरे पंचायतीक बसा पयले स्टार्ट फ्रॉम द बॉटम तुमी केन्ना जिखोन येता कापसतात मागीर व्हडल्या इलेक्शनाक येया तुमी तुमची लायकी ना पंचायतीन तुमकां गांवांत पयलो रेस्पेक्ट ना ते पळया व्हडले लोकांनी तुमकां काम बॅक काम 4 गाडी काम बॅक तुमीच बोवाळ मारता काम बॅक तुमकां कोणाक नाका तूं काम बॅक तुवें फोंडान घाले आख्या गोंयकारांक तुवें त्रासान घातले जे फ्रेंड आहाले ते आयज मनोजाक लागून हेंका पाड पडले म्हाजे स्वता हांव सांगता म्हाजे कितले फ्रेंड आहाले हांव मनोजाक एवरी टायम हांव तेका म्हणजे तेका सायड घेतालो म्हणून म्हाजे फ्रेंड कितले म्हाका सोडून गेले आयज म्हाका सॉरी फील जाता आनी ह्या भुरग्यान म्हाका हांव तेका परतून फ्रेंडूय जाला एक मनीस आसलो तो हांव सदांच हें करता कित्याक हांव आर्जीक मनोजाक लागून एवरी टायम तो मनोजाक गाय घालता हांव मनोजाक हांव तेका हें करतालो तेजी सायड घेतालो सो हे मनोजान कितल्या जाणांक खरेंच गोंयकारांक कितल्या जाणांक वायट करून उडयल्या आयज तो तर खरें तो सद्याक आनी तेका कोण मेसिया म्हणटालो तूं खरो मेसिया मरे जर तूं खरो लिडर जाल्लो न्हू तूं एवरी टायम पयलें इलेक्शन जाल्यार तूं कोमाक गेलो ZP MP इलेक्शन येयल्यार तूं न्हिदलो 7 म्हयने परत इलेक्शन येयल्यार परत तूं पार्टी सोडून गेलो तो कसलो लिडर तुकडे लिडरशीप सांबाळूंक जाता तुकडे लोकांक सांबाळूंक जाता तूं बरे भाशेन रावतलो आसलो जें कितें आमचे मदें जे गोंयच्या फॅमिली भितर तुमी काबार करतले तुमी भायर रस्त्यार येवन तुमी नांव घाण करचे नासले हे भाशेन तुमी लोकांक तमाशा करून ड्रामा करून तुमी दाखोवचे नासले तुमकां तो खरेंच पार्टीचो मोग घाला तुमी अशी घाम घाल्या म्हणजे तो कोण मनयको खरें तुमी घाम घालून पार्टी केल्ली न्हू आयज तुमी बरे भाशेन एका रुमान बसून बरे प्रायवेटली तुमी डिस्कस करतले बाबा कशें कित्याक मनोज कित्याक हें अशें उलोवंक जालें पूण तुमी बाजार करून सोडले ती हारयांक तरी मरे नुस्त्याकार बाजाराक ती म्हापशा बाजाराक बी फारा करता तांकां पूण रेस्पेक्ट आहा म्हणजे पूण अजय तुमकां रेस्पेक्ट ना तुमी ही भाशा उलय तुमी सुसेग प्लेयर केला गोंयकारांचो बंद करा हें आनी आमच्या MLA तुमी कितें उतरां मारल्या न्हू आमी हेजेर टोटली कंडेम करता आनी तुका आमी सांगता तूं विदेशा कडेन आमच्या आमदारा कडेन माफी मागतलो ना जाल्यार आमी फुडलें कितें आमी एक्शन घेतले तशेंच हांव मनोजाक विचारूंक सोदतां तुवें म्हाकाय जाय तो तुवें पयलीं टॉर्चर केलोलो
कित्याक म्हाका हांव जेन्ना कितें स्वत उलोवपाक जाय न्हू हांव कोणाक भिना, हांव मनोजाकूय भिना आनी तेज्या वयर कोण तेकाय भिना. हांव विरेशा कडेन डायरेक्ट उलयता, कितें रॉंग आहा तें रॉंग आहा, हांव क्वेश्चन करपाक केन्ना भिना. हेका लागून मनोज म्हाका सदां हेट करतालो. हांव एवरी टायम मनोजाक ग्रुपान कितें जाल्यार क्वेश्चन करतालो. सो तेका लागून मनोजाक तेका दिसता म्हाजो सदां राग येतालो. सो तेणें म्हाका जायतो टॉर्चर केलो, जायतो म्हणल्यार जायतो. तो म्हाजे फाटीक लागतालो जायतो, कित्याक तेका नाका आसलो ह्या ऑफिसान हांव रावलोलो. तो जायतो म्हाका टॉर्चर करतालो. पूण तेणें म्हाका काडूंक ना. पूण हांवें विरेशाक सांगलें, बाबा विरेश, जरी तर म्हाका लागून तर त्या हाड्या भुरग्यांक तो त्रास करतलो जाल्यार हांव ऑफिस सोडटा म्हणजे रागार जालें. तेन्ना त्या टायमार विरेश मातसो दुखी जालो, कित्याक तो हांव सोडटा म्हणून. पूण हांवें तेणें म्हाका काडूंक ना. हांवें कित्याक हें मनोज जाय जाल्यार मनोज तेन्ना हें जालो, म्हणजे तो पास जालो. तें करपाक तेका जाय जाल्यार मागीर ताणें एकल्या हिंगा कोणाक धाडलो. तेका तुवें कितें म्हूण धाडलेलो हिंगा, कितें म्हणून कित्याक म्हणून धाडलेलो हिंगा बसोन आसतलो तो 7-8 म्हयने. आयज होच भुरगो, तेजें नांवूय घेता हांव, सर्वेश मडगांवकर कितें नांव तेजें, नांवूय येना म्हाका तेजें. कित्याक हो भुरगो हिंगा ऑफिसान बसोन पगार घेता. कितें काम करतालो म्हाका जेन्ना हांवें तांकां विचारलें ऑफिसान, तो कितें बसोन हो फक्त हिंगच्यो खबरो पावयतालो. हो मनोजाक टोटल कंट्रोल जालो आमच्या ऑफिसाचो. जो आमच्या सांगता टोटल कंट्रोल ऑफिसान कितें जाता, कितें तेका कॅमेराचो एक्सेस जालो. तो विलेसान तेका दिवना. मागीर तेका लागून तेणें काडलो हिंगा. म्हाजेर तेणें ट्राय केलो म्हाका काडून ह्या भुरग्याक तेणें हाडपा हिंगा बसयलो. तेकोच्यान तो सगल्यो खबऱ्यो काडली. तेका लास्टाक ह्या आमच्या भुरग्यांनी तेका फोट मारून धांवडयलो. आनी तो बसोन काम कितें करतालो. कसलें तेका हांव सर्वेक सांगता, तुजें आउट करूंक घालूं तुजें सोशल मिडियाचेर आउट करूंक 5,000, 2,000, 1 hour, 2 hour लोकेशन धाडटा. हिंगा लोकेशन धाडटा. म्हापसा कितें करता तें दाखोवन तुजें सगळें आमकडे हिंगा लॅपटॉपार तुजें सगळें रिकॉर्ड आहा. काडून तुज्या भायर तूं गद्दार विरेशाक म्हणटा. तुवें गद्दारी तुवें केला मरे. 8 म्हयन्याचो पगार हाडलो मरे तुवें विरेशाचो. तशेंच तो दुसरो तो फोंडेचो तो आहा तो शैलेश, आनी तो दुसरो गौरेश अगरवाडीकर, आनी गौरेश तो दुसरो कोण तो मांद्रेकर. तुमच्यांनी विरेशाचो पगार हाडलो मरे. बसोन फक्त मनोजा बान तुमी धेडे कहे भोंवन पगार हाडला. काम कितें केलां रे तुमी पार्टी खातीर. ही पार्टी तुमी वयर काडपाक कितें काम केलां. तुमी सांगताले आमी सांत आंद्रेचो आमी बरो एक मॉडल करतले म्हूण. तुमी मनोजान बरेंच कितें काम केलां रे हें मॉडल करपाक. तुमी फक्त पाड घालपाचें काम चालू आहा मरे तुमचें. जेलस तुमी. हांव सांगता तुमकां उतर जें पळय जेलस म्हणटा तें सारकें आहा. तुमकडेन जायना. तुमी जेलस उतर सारकें आहा. तुमी जेलसी इतली तुमकां जाली की विलेज एकलोच आमदार आमचो सांत आंद्रे एक आजीचो एकूच आमदार. तुमी तेका मोग दिवंक जालो म्हणजे वसरी तुमी कुसळ्ळ्या पण तुमच्या काळजान कुसला तुमचे भितर. तसपण तुमचे कुसला. तेका लागून तुमी दीस रात तुमचे कुसड्यापणाची उतरां भायर सरता. तुमकां बरी उतरां तुमच्या तोंडान येयना. कळ्ळें न्हू. मन साफ करा पयलीं तुमचें मन आनी काळीज साफ करून मरे यो. मागीर तुमी केन्ना जिखतले इलेक्शन. पयलीं तुमी कुसलेले मनान. तेका लागून तुमी एकलोय तुमी निवडून येवना. थोडे जाण आहले बरे ना म्हणना ते कांय कारणाक लागून येवना. पूण तुमी मेन जे आहले पळय न्हू विश्वे तुमी मरे पंचायतीक फुडल्या वर्सा बसा. तुमकां न्हू तें हांव सांगता डायरेक्ट तुमकडेन जावचें ना तें. देव बरें करूं.